Raju is a farmer in a remote village in India. Raju works really hard day in and day out, but the unpredictable weather and pest infestation causes Raju's crop to fail. What if there was a system that would take care of all of these factors? Presenting to you Neural Kisan. माझे नाव प्रणव नायक, हांव डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंग शिकता. आमचे टिमींत हांव म्हाजे वांगडा साई राणे, रिस रॉड्रिगीज आनी कपिल पाटील, आमी 4 जाण हे प्रोजेक्टाचेर काम करता. आमचो प्रोजेक्ट आसा न्यूरल किसान. सो आमी कितें प्रॉब्लम सॉल्व करपाक ट्राय करतात, जो आयचे फार्मर आसा ही इज फेसिंग द इशू की क्लायमेटीक कंडिशन्स दे आर नॉट स्टेबल एज ऑफ टुडेज डेट. सो दे आर युजींग जेनेटिकली मॉडिफायड सीड्स. सो त्यो जी सीड्स आसतात they require higher amounts of chemicals and pesticides. Those are not very good for the human body. So आमचो कितें आसा प्रोजेक्ट तो कितें करपाक ट्राय करता की एक क्लोज्ड एनवायरमेंटा भितर आमी सेन्सर्स आनी AI टेक्नॉलॉजी यूज करून वी वॉन्ट टू सिम्युलेट वॉट अ फार्मर वूड डू एज वेल एज जो क्लायमेटीक कंडिशन आसा तो आमी ते एनवायरमेंटा भितर सिम्युलेट करपाक ट्राय करतात. सो ते आमी कशी करतात ते म्हणल्यार आमी डिफरंट टायप्साचे सेन्सर्स यूज करतात जो सगळो डेटा दिता आमकां. तो डेटा घेवन आमी एक न्यूरल नेटवर्क म्हणून मॉडल आसता, तो मॉडल कितें आसता तो एक फार्मराचो ब्रेन जो आसता तो सिम्युलेट करपाक ट्राय करता. सो जर तर ते झाडां उदक कमी आसा नाजाल्यार त्या झाडाक म्हणल्यार लायटींग कमी आसा, ते चड कमी कितें जाय तो फार्मर कितें करता आसलो तो आमचो सिस्टम ऑटोमॅटिकली इट कॅन प्रोसेस द डेटा दॅट इज कमिंग फ्रॉम द सेन्सर्स एंड इट कॅन help us predict what is required. So accordingly we have systems on ground जे तो जितले आमचो प्लांटाचो रिक्वायरमेंट आसा तो ताका ऑटोमॅटिकली सप्लाय करपाक शकता. एक्चुली आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें आयडिया कॉम्पिटिशनाचें हेजे पयलींच्यान आमचे कडेन आयडिया रेडी आसलेली, पूण आमी हेजेर चिंतलें तेन्ना आमी हेजेर एक वेगळे तरेन चिंतलेलें. आमी केन्नाय हेजेर आमी जो सद्या आमगे मॉडल तयार आसा हे भशेन आमी चिंतलेंच नासलें तेजेर, कित्याक आमी हेजेर अशें केन्ना आमकां खबर नासलें आमकां असले ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा म्हणून. जेन्ना हांवें तितून हात घातलो तेन्ना हांवें सांगलें कित्याक आमकां हितून एक फार्मर जो आसा, एक शेतकार आसा, तो कसो काम करता आपल्या शेतां, ते त्रास जाता शेतां. आतां टायमाचेर जेन्ना बी एक शेतकरी आपल्या शेतां काम करता तेन्ना एक दीसभर लावन तेका थंयच रावचें पडटा शेतां काम करपाक. पावस पडटा, खूब कडकडीत वत पडटा, तेका थंयच रावचें पडटा आनी हितून तो आनी कांय वेगळें काम करपाक शकना. कित्याक जर तेगे मातसो जर फोकस हाल्लो दुसरे कडेन जाल्यार तेगे वर्साची मेहनत काबार जावपाक शकता. हेजेच खातीर आमी हो आयडिया चिंतलो की एक असलो प्रोजेक्ट करया जितून शेतकरी आसा तेका हेल्प जावपाक जाय. कित्याक आमी एक असले देशां रावता जितून खूब पयलींच्यान ते शेतकार आमगे शेतकरीच आमगे हें एक आमगे एक धर्मच म्हणपाक शकता तेका आमी. आमी जेन्ना प्रोजेक्ट चिंतलो तेन्ना आमचे पयलें आसलें कित्याक आमी स्टार्ट कशें करता ते प्रोजेक्ट, कित्याक आमचे कडेन आयडिया आसलेली पूण आमकां हें खबर नासलें की आमी हेजे मुखार कशें वयता ते. सो तेजे खातीर आमी पयलीं आमी 4 जाण बसले, आमी चिंतले हेजें कितें करया तें. तेन्ना आमचें येयलें कितें आमी हेजें एक प्रोटोटायप बिल्ड करया आनी तेजेर आमी सगळें आमगे तकलें आसा तें तेजेर घालया. पूण तेन्ना आमकां मागीर टॅक्नोलॉजिकल आमगे तें हें जावपाक लागलें कित्याक आमकां अर्द्यांक खबर नासलेलें जें आमी चिंतलें तें कशें करपाक तें, लायक न्यूरल नेटवर्क आमकां कोणा हें आजून खबर नासलें तें. सो आमी तें बसून आमी शिकलें तें सगळें. ओके, आमकां आमगे एक सर आसा अमय केरकर सर, तेणें आमकां एक बूक दिलो, त्या बुका वयल्यान आमी खुबशें कितें कितें शिकलें आनी तें आमी इम्प्लिमेंट केलें. मागीर तें बाकी सगळें जितलें बी आसा तें आमी अशेंच खंयच्या ना खंयच्यान शिकोन आमी इम्प्लिमेंट करून तेजो एक मॉडल तयार केलो आनी MIT दाखयलो, जंय आमकां फर्स्ट प्लेस मेळ्ळो. जो आमी चिंतलां की आमी हेजें मायक्रोग्रीन ग्रो करतले, हें आमी अशें कशें चिंतलें की आमकां स्टार्टिंगां असलें कितें जाय आसलेलें जें बेगीन ग्रो जायत. की आमकां सांगलें तशें 1 तारखेर शाळेक 4 तारखेर वचपाक जाय, सो आमी चिंतलें बेगीन कितें जातलें आमचे कडेन. सो आमकां तेन्ना मेळ्ळें मायक्रोग्रीन्स. मायक्रोग्रीन्स म्हणल्यार आतां एक नॉर्मल म्हणजे सांगपा खातीर मायक्रोग्रीन्स एक गोंयांत खूब लोक खाता भाजी जी हिरव्या भाजी ती एक मायक्रोग्रीन, नाजाल्यार मागीर जाता मेथीची भाजी ती मायक्रोग्रीन, हे सगळे मायक्रोग्रीन्स. पूण हें आमकां खबर ना हें मायक्रोग्रीन्स म्हणटा म्हणून हांकां. सो आमी हे मायक्रोग्रीन्स हाडले, रोयले, आमकां कळ्ळें कितें एक विका भितर नाजाल्यार एक 11 ते 12 दिसां भितर हे ग्रो जावपाक शकता.
जाल्यार आमकां कळ्ळें ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आहा आमकां, हे आमी ग्रो करपाक घालपाचें आनी आमी वचचे पयलीं ते ग्रो जातले, सो आमी ताका आमच्या प्रोजेक्टा प्रेजेंट करपाक शकता. अशें करून आमी तें येयलें, आमी तेजें सगळें जितलें बी कॉस्ट आसा सगळें आमी तें ऑन पेपर काडलें आनी आमकां कळ्ळें की आमी जो मॉडल करता हेजेर हें मायक्रोग्रीन इज द मोस्ट फिजिबल प्लांट वी कॅन हॅव. आमचो सिस्टम जो आसा आतां दॅट इज कम्प्लिटली ऑर्गॅनीक. कित्याक म्हणल्यार आमी कसलेच पेस्टिसायड्स यूज करनात ना आमी दुसरे कॅमिकल्स यूज करनात. कित्याक जे झाडाक जाय ते आमी एनवायरमेंटांतूच वेरिएबल्स चेंज करून दिवपाक शकतात त्या झाडाक जे रिक्वायरमेंट्स आसा. आनी प्लस ताका जर तर कितें डिजीज जालें जाल्यार आमचो कॅमेरा एक आसता जो तोच डिजीज आयडेंटिफाय करपाक शकता आनी तेजें मेडिकेशन जें आसा तें ताका दिवपाकूय बी शकता. गोवा स्टेट इनोव्हेशन कावन्सिलाचो आमच्या कॉलेजीन लॅब आसा. सो तातूंत आमकां राजदत्त केकडे सरांची ताणें रेफरन्स दिल्ली. सो ताणें आमकां हेल्प केल्लो की कसो तो आतां डिझायन करपाचो 2 विका भितर खंयची पार्ट्स आसा जे आमकां 3D प्रिंटेड जाय, कशें आमी लेजर कट करतले. सो ते सगळे इनपूट ताणें दिल्लो. सो दॅट हेल्प्ड अस अ लॉट वायल बिल्डींग द रोबोट्स बी. ताका सामके कस्टमायज प्रोडक्ट जाय आसले. जर तर हे लॅब हांगा नासले जाल्यार इट वूड टेक अस एटलिस्ट अ week to 2 weeks to get this outsourced from someone else. कित्याक तेमी दे वुडंट डू इट ऑन आर विल. प्लस हांगा आमकां ट्रायल एंड एरर करपा मेळ्ळें. सो कितें जर तर चुकलें जाल्यार आमकां विदीन नेक्स्ट डे सर मेड शुअर की ते प्रिंटेड आमकां पार्ट्स मेळटाले. जेन्ना आमी उडपी गेले आमचे प्रोजेक्ट घेवन तेन्ना पयलीं म्हणल्यार तेंगे सगळ्याले प्रोजेक्ट जे आसलेले तेंगे कॉलेज फंडेड आसलेले थंयचे. सो तेंगे खंय एक प्रोजेक्ट क्लब आसा जितून तेणी प्रोजेक्ट केलो. तेंगे सगळे प्रोजेक्ट फूल एंड प्रोडक्ट आसले तेंगेलो. आमगे हो फर्स्ट प्रोटोटायप. सो जेन्ना आमी व्हेलें तेन्ना आमकां दिसलें कितें आमचें मातसो हें जाता म्हणून. बट आमकां थंयच्या लोकां रिएक्शन पळोवन खूब बरें दिसलें कित्याक लोकांक आमची आयडिया खूब आवडली. थंय सगळ्या एक्झिबिशनां दवरले कडेन लोक येवन विचारपाक लागले की हो प्रोजेक्ट कोणालो, आमचे क्वेश्चन विचारपाक लागले ह्या प्रोजेक्टा विशीं आनी तेणी खूब इंट्रस्ट दाखयलो प्रोजेक्टा पळोवन. तें आमकां खूब बरें दिसलें की आमी इतली मेहनत केल्या तांकां बरें दिसलें म्हणून. आनी अशेंच करून तेणी खूब जाणां विचारलें बी की तुमी गोंय. तांकां आश्चर्य जालो की आमी गोंयच्यान येयल्या म्हणून. कित्याक तांकां दिसलें कितें तांकां खूब जाणां दिसलें की आमी MITचेच म्हणून. जेन्ना आमी सांगलें आमी गोंयचे म्हणून तांकां दिसलें की ना गोंयांत सुद्दां अशें लायक इतलें करता म्हणें. आनी तांकां अशें तेंगे रिएक्शन वॉज व्हेरी पॉजिटीव. थंयचे जेन्ना जजीस येयल्ले ते थंयचेच प्रोफेसर आसलेले तेणी आमकां सांगलें की आमी असले जे काम करता तुमी आमकां जॉयन जाता काय म्हण. आमी तेंचे कडेन मेळ्ळे, तेंचे कडेन उलयले आनी आमी ते सांगलें की आमी हेजें कितें आसा तें तुमकां मुखार सांगता म्हण. आमी आनी हें चिंतलेलें तेन्ना आमी हेच विजनान चिंतलेलें कितें आमकां एका जितलें मुखार आमचे कडेन व्हरपा जाता तितलें आमी मुखार व्हरतले. आतां आमगे तो प्रोटोटायपींग स्टेज आहा पूण आमी ताका फूल कमर्शियल स्टेज जे व्हरपाचें आमचें फूल प्लॅन आसा. आमकां तो फूल स्केल बिजनस करपा जाय आनी हेंच आमी मायंडान चिंतून सद्दां हांगा लॅबा भितर सरता कित्याक आमी आयज कितें ना कितें प्रोग्रेस करतले टू रीच आवर गोल. So this product of ours will be at display at the INEX that has been done by the Goa State Innovation Council. We'll be making sure की एक जो आमचो product आसा which can be bought by every household आणि तांकां fresh green organic microgreens मेळपा सारको एक product we are working on it and it will be at display over there.